पेडण्या दर्यादेग वाठारात पर्यटन हंगामाक सुरवात जाल्या। अंदू वर्सा शेख धन्यांक पर्यटन खात्यान बेगीनूच परवाने दिल्ल्यान शेख धनी खोशी आसात। मात दर्यादेगाचेर बिगर गोमंतकीय वेवसायिकांचे अतिक्रमण चालू आसा। तशेंच ह्या दर्यादेगांचेर चेंजिंग रूम, टॉयलेट्स तशेंच पार्किंग सारकिल्ल्यो मुळाव्यो साधन सुविधा देखून सरकारान हाचेर लक्ष घालपाची गरज आसा। ना ट्युरिस्ट कमी जावंक ना, इंडियन ट्युरिस्ट सुबेज वाडलेलो आहा। फॉरेनर मातशे कमी जाल्यात, पूण इंडियन ट्युरिस्ट म्हणजे तितले वरा खातीर म्हणटा तो वराक लागून फॉरेन ट्युरिस्ट मातशे कमी जाल्ले। ह्या वर्सा पळय आमकां सगळ्यान बेगीन दिला ताणें, आनी ही 10 वर्सां आदीं जाताली। बाबू आजगांवकर पासून आसतना आमकां हितून ऑगस्ट सप्टेंबरान आमकां लायसनां मेवतालीं। तशीच आतां ह्या ट्युरिजम मिनिस्टरान आमकां येपाट दिल्ली आसात। आनी हेतून आमकां इतलो फायदो आसा की आमकां शेक उबारतना आमकां म्हणत तो 1 म्हयनो वयता सगळे मटेरियल हाडून उबें करपाक ते आमकां करपाक मेवलें। बिचाचेर कितें आहा तें आतां ह्या वर्सा मातसो पावस सुबेज लागला, नाजाल्यार इतल्यान आमकां दर्या बीच आमकां व्हडलो मेवतलो आसलो। पावस लागल्या प्रमाणे तो बीच मातसो व्हांवन गेला, पूण आतां निकतो बत्ता तो आनीक 15-22 दीस आनी तो सारको फूल येतलो जाग्यार, तेन्ना आमची शेकां आमकां घालपाक मेवतली। पूण थोड्यांक ऑलरेडी मेवल्यात। आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे खरेंच ह्या वर्सा तेणें आमचे शेतकारांची बरी तेणें कुयदाद घेतली आनी आमकां बेगींतले बेगीन आमकां लायसनां दिवपाक लायलीं। आनी डायरेक्टर पासून आमचो जो बाय आसा तेणेंनी आमकां बरो प्रतिसाद दिला, कोणाकूच तो दवरिना। सगळ्यांक लायसनां क्लियर करपाक तेणें बेगींतले बेगीन तेणें युनिवर्सिटी घेतली म्हणून ताका हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा। आतां फुडलें काम कितें आसा तें आमचे ट्युरिजम मिनिस्टरान आमकां सांबाळचें। पेडणे म्हालांतल्या मोर्जी, आशवे, मांद्रे, हरमल, केरी, तेरेखोल हांगासर पर्यटन हंगामाक सुरू जाल्या। त्या खातीर पर्यटक जे किनाऱ्या भागात येतात तांकां बऱ्यो सुविधा उपलब्ध करपा खातीर सरकारान यत्न करपाची गरज आसा। अंदू बेगीनाच शेक वेवसायिकांक परवाने दिवपाचें काम पर्यटन खात्यात आनी मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केल्ली आसा। पूण ज्यो साधन सुविधांची गरज आसा ती साधन सुविधा आयज मेरेन पावूंक ना। बिचार जर नजर मारली जाल्यार काही प्रमाणात जे अतिक्रमणां सुरू आसात तातूंत लाकडी पलंग जे आपले बिगर गोमंतकीय वेवसायिक जे खाजगी जागेन जांची रेस्टॉरंटां आसात, शेक आसतात, हट्स आसतात, ते बिचाचेर थेट लाकडी पलंग कसलेच परवाने नासतना घालतात आनी अतिक्रमण करतात आनी थळाव्यांचेर केन्ना केन्ना सरकार कारवाई करता। हो प्रकार खंय तरी थांबोवपाची गरज आसा आनी त्या हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक TV खातीर।